Communication services were disrupted in parts of Sattiri after BSNL cables were damaged during excavation work for an underground electricity project. BSNL have lodged a police complaint and urged the authorities to coordinate better to prevent such incidents. हांव BSNLतल्यान आयिल्लो जेटीओर हांगा एक कंप्लेंट दिवपाची आशिल्ली. आमचे BSNLचे केबल इलेक्ट्रिसिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर डॅमेज करीत आसा आनी इज नॉट रिस्टोरींग ऑन टायम. ताका लागून आमची सगळी सर्विसीस ठप जाला. इमर्जन्सी सर्विसीस, डिफेन्स सर्विसीस, पोलीस सर्विसीस हे सगळे आतां इम्पॉर्टंट आसा कित्याक सद्याक बॉर्डरार वॉर चालू आसा आनी ही सर्विसीस जर ठप जाली जाल्यार सगळ्या लोकांक आनी गव्हर्मेंटाक खूब त्रास जावपाचो आसा. सो आमी आतां ऑलरेडी थर्ड टायम ही कंप्लेन दिवपाक गेल्ले पुलीस स्टेशनाक पूण तेजेर कांय एक्शन जावंक ना त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर. इवन आमी इलेक्ट्रिसिटीक कंप्लेन दिला. इवन आमी डिमांड नोट दिल्लेले आसा 9 लाखाचे तेय ते कॉन्ट्रॅक्टरान पे करूंक ना जे आमचे डॅमेजीसचे चार्जीस आसा आनी तो एवरी टायम आमकां आयज करता फाल्यां करता करून टाळटा. सो हेज्या खातीर म्हाजो एकूच विनंती आसा की तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन आमची केबल जी डॅमेजीस जाला जे आमी कंप्लेनीन मेन्शन केला तितले तेणें आपले कॉस्टार रिप्लेस करून दिवपाचे आनी BSNLची सर्विसीस जी रुलरान चलतात तेज्या खातीर BSNLाक हेल्प करपाची. आता तुमची जी लायन आसा पळय ती खंय खंय डॅमेज जाल्ली आहा? आतां जाल्ले आसा एक तर आमचो धावेतार म्हणून जी रुरल एरिया आसा थंय आमचो एक टावर आसा ती एक केबल डॅमेज जाल्ली आसा. ठाणेची केबल डॅमेज जाल्ली आसा जे झरमे आनी ते एडजॉनींग जे गांव आसा ते अफेक्टेड आसा. प्लस आसात आमची वाळपयच्यान जी मेन लायन वयता जी म्हटल्यार वाळपयच्यान पणजे ट्रॅफिक वचपाचो आसा जो सांकली नाल्यार वाया फोंडा वयता तोय केबल तेणें काल सांजचो कट केल्लो आसा आनी आतां केबल तो अनयुजेबल जाला. मल्टिपल जॉयंट्स जाला आनी तेज्या खातीर आमकां फूल डॅमेज जाल्लो आसा. तो तेज्या खातीर आमकां रिप्लेसमेंट करून दिवचे शिवाय कांय पर्याय ना. सो आमची मागणी तेच आसा की आमचे जे केबल डॅमेज केला तेणें रिप्लेस करून दिवपाचे आपल्या ओन कॉस्टार. 4G सॅच्युरेशन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो जो प्रोजेक्ट आसा तितून आमी केबल घातलेलो टावर उबे केल्ले ज्याचा कनेक्टिविटी वाया फायबर येताली तो सुद्धा केबल तेणें डॅमेज केल्लो आसा आनी इट वॉज अ रिसंट केबल नॉट इवन 1 year ओल्ड आनी तेणें तो केबल डॅमेज केला आनी तो अजूनय तो पार्ट रिप्लेस करून दिना. आनी ही हो कट आमचे ते हॉटेल स्नेहा कडेन जाल्लो आसा. ताका आमी सगळे रूट दाखयल्ले आसा तरी तो आयकना आनी तो कोणाक इवन आमी इलेक्ट्रिसिटीचे वेळी कडेन उलयल्ले आसा तो तेकाय आयकना. सो आतां केबल सगळे बंद आसा. सो जे कस्टमर आहा ते तुमकां कशें हें करता? आमकां आतां एवरी डे अरावंड 100 कॉल्स येता कस्टमरांचे जे आमकां हँडल करचे पडटा आनी आमी तांकां कितें रिप्लाय दितले तेच आमकां कळना. कित्याक ते डॅमेज अंडरग्रावंड आसा ते सोदपाक इजी ना आनी हो तर रातचो काम करता आनी दिसाचो तो गायब आसता.